मॉर्निंग सगळी कशी आमची सगळी बरी आहा म्हण आमी बी सगळी बरी हा आनी आयज वतना पावसू हा आनी हांवें चिंतलेलें आयज बरें वत आसता म्हण आयज रोप सुकोवन काडटलो काय म्हाका त्या काल्यामार्गांव गेलो वत आसून कांय फायदो ना जालो तरी पूण येवन म्हाका मातशें वत मेळ्ळोलें सो हांवें रोप सुकोवन काडलो सो आयज हें बी धुलोलें टावल्स बाबागे म्हागेलो सगळ्यांगे टावल्स धुलोले सुकोवंक घालता म्हणून बरें राती धुवन धुलोलें पूण वतना पावस आयज दाखयता तुमकां व्लॉगान हो तुमकां रोस्ट गी रोस्ट प्रॉन्स करता न्हू सो ते शेअर करतले ओके मागीर मेळटा सो बारीक येता बाबा आतां उठयता आनी तुमकां मेळूं तेका च्या पिवपाक हाडटा तेका ओके सो आयज ब्रेड हांवें न्हू बटर आनी हें केलां टोस्ट कशें केल्या ब्रेडाची चटणी ऑलरेडी आहलोली जाम आनी चीज आहा थिंगा सो ते च्या करून दवरला ओके सो तुमकां मागीर मेळटा आयज मेनू म्हाजोलो रोस्ट प्रॉन्स गी रोस्ट प्रॉन्स करतलें आयज हांव रेसिपी तुमकां वांगडा शेअर करतलें ओके ह्या व्लॉगान रेसिपी आनी पिस्ता कास्टर्ड करता आयज हांव कित्याक एप्पल आहा बाबा एप्पल हाय ते सो वेस्ट जातले सो कास्टर्डान घालून सगळीं हातून तेका लागून पिस्ता कास्टर्ड पिठाचें कास्टर्ड करता ओके आनी पिस्ता फ्लेवराचें न्हू सो हातून ऑलरेडी पिस्ता आहा म्हागेलें ओके दूद तापोवन दवरला सो गायज हेचे फ्रुट्स आहलो एप्पल आहलो ते घायले हांवें कास्टर्डान आनी बनाना थोडी आहलोली सो ती मिक्स केली सो आमगेले हेचो पिस्ता कास्टर्ड रेडी कोण सो गायज आतां तुमकां प्रॉन्स गी रोस्ट रेसिपी शेअर करता ओके इंग्रेडियंट्स आमकां गी कडी लिव्स ड्राय चिली सो ते सात गार्लीक केला हांवें मॅगी ना जाल्यार मीठ मागीर राय क्लोव्स ब्लॅक पेपर खसखस ड्राय कोरिएंडर टॅमरन जिरा आनी हल्दी पावडर ओके हे सगळे इंग्रेडियंट्स जाय आमकां आनी मीठ लावन सेपरेट हांवें हें दवरलेलें मागेलें प्रॉन्स मागीर न्हू कायल तापयले आनी हे सगळे ड्राय रोस्ट केले आख्खे ओके आनी तितून न्हू तुमकां अवॉयड करूं जाता हें तापलें न्हू जाल्या उपरांत तुमी तितून अवॉयड म्हणल्यार गार्लीक न्हू तुमी वांटा तेन्नाच घालूंक जाता हांवें तितून भाजपाकूय त्यो घायलोल्यो मातशें रोस्ट करूं ड्राय रोस्ट ऑयल बी कांय घालप ना ड्राय रोस्ट करपाचें सगलें आख्खें भाजून घेवपाचें बरो अरोमा येतलो अरोमा येयल्या उपरांत मातशें ब्रावन जाल्या उपरांत तुमकां कळटलें की हें जालें म्हणून कडी लिव्सूय घायले रोस्ट करपाक ओके सगलें बरे भाशेन रोस्ट करपाचें मातशें भाजून घेवपाचें न्हू हळदी पिठाचो दाखयता तुमकां हितून भाजता तेन्नाय तुमी हळदीच घालूंक जाता नाजाल्यार वांटा तेन्नाय घालूंक जाता हांवें न्हू मिक्सरान वांटा तेन्ना घायला आनी मागीर न्हू हें सगलें भाजून मातशें निवों दवरला हें निवल्या उपरांत हांवें मिक्सराचेर वांटला तें थोडेशें उदीक घालून टॅमरन आनी हळदी पिठो घालून ओके रोस्ट जालें कमी येस सो गायज हेचे हांवें न्हू वाटिल्या आनी सायडीन दवरला पॅन घेयला तितून घी घायला ओके सो घी तापोवन दवरल्या आनी सायडीक न्हू हांवें सुंगटां थोडेशें हळदी पिठो आनी लेमन लावन दवरलेलो सो तो शूट करून ना तो इसरोल शूट करून केलोलो जाल्यार तो डिलीटूय जालो जाल्यार म्हाका उगडास ना सद्या सो तो क्लिपींग ना म्हाका सो लेमन आनी इल्लोशें हळदी पिठो आनी मीठ लावन हांवें धुवन दवरलो न्हू तें मीठ लायलेलें धुवन दवरलेलें सो ते 15 मिनिट्स कशें अशें 10 to 15 मिनिट्स कशें तुमी तें लाया लेमनान हळदी पिठो ओके आनी मागीर घियान न्हू डीप फ्राय करूंक जाता नाजाल्यार प्लेन शॅलो फ्राय करूंक जाता डीप फ्राय करूं जाल्यार मागीर ती तुमी मागीर पिड्यार जाता न्हू तो शॅलो फ्राय कराय तुमी ओके सो म्हाजे 2 बॅचीस जाले फ्राय करता तेन्ना मागीर तुमी अशी करा फ्राय
सो मागीर 2 सुंगटां रेडी आहा. सो 1 पॅन रेसिपी. सो तेच घियान न्हू तुमी मसालो वांटलेलो न्हू तो मसालो घालपाचो आनी बरो फ्राय करपाचो तो घियान. ओके. सो मातसो घी तो ऑब्जर्व जावपा मसाल्यान बरो भाजून घेवपाचो आख्खो मसालो आनी मागीर भाजल्या उपरांत तो मसालो भाजलो न्हू सो तेजे उपरांत सुंगटां काडून दवरलो न्हू तुमी भाजून सो ती घालपाची आनी तेजे पयलीं कडी लिव्स आमी वांटपाकूय घायले आनी ओतून वयल्यानूय घायले मातशें फ्लेवर येवपाक आनी तो अरोमा कसो येवपाक हेचो तेका लागून. ओके. हिंगा कडी लिव्स थोडे घायले चड घालून ना ते वांटपाक ऑलरेडी घायलोले आहा तेका लागून थोडे घायले आनी मागीर सुंगटां घायल्या तितून आनी न्हू तितून थोडेशें गरम उदीक घालपाचें. ओके. सो ते मातशें शिजपाक हाफ डन केलो न्हू सुंगटां तेका लागून आनी मसालो न्हू मातसो घियान भाजून घेयला तो मातसो शिजोवंक जाय म्हण गरम उदीक घाल थंड उदीक घालनाका थोडेशें गरम उदीक घायलोलें आनी धापून शिजोवन दवरलोलें. ओके. आनी तुमकां जर कडी कशी जाय जाल्यार कडी कशी बी करून जाता नाजाल्यार ट्राय जाल्यार ट्रायूय करूंक जाता. हांवें तें ट्राय केलोलें कित्याक आमी सुकें कशें सो सुकें प्रॉन्साचें कशें सो तुमी तशें बी करूं डिपेंड तुमकां कशें. आनी मीठ न्हू तुमगे टेस्टा प्रमाणे तुमी घाला नाजाल्यार तुमी मॅगी घालताल्यार मॅगी घाला. हांवें मॅगी घायलो टेस्टा लागून आनी ऑलरेडी मीठ हेका लावन मीठ दवरलो न्हू लावन न्हू सुंगटाकूय सो त्या प्रमाणे तुमगे वयर सकयल तुमी मागीर करा. ओके. सो तुमी चोया ही रेसिपी घराकून ट्राय करा आनी म्हाका मागीर फीडबॅक दिया. ओके. आमकां जाल्यार सगळ्यांक लायक जालोली बाबानूय खायलोली कित्याक बाबाकूय तिखट खावपाक लायक आमच्या भाशेन तिखसाण खावपाक सोदता सो तेणें बी लायक खायलोली. सो होप सो तुमकां ही रेसिपी मागीर बहुत दिसतली म्हणून प्रॉन्साची होप कोता आनी नेक्स्ट व्लॉग आमी हें कोत्ता मेळटा तुमकां. न्हू जावन येयलो न्हू तेन्ना न्हू थोडेशी न्हू हांवें साकर मारलेली. तुमकां साकर घालूंक नाका जाल्यार तुमी चेगरी घालूंक जाता गोड घालूंक जाता. ओके. इल्लीशी टेस्ट आसा मातशी हांवें इल्ली साकर मारलेली. सो हांवें सुकें ट्राय केलां. तुमकां जाल्यार सुकें करूंक जाता नाजाल्यार मातशें ग्रेवी टायप. जेन्ना इज गिवींग मी हेड मसाज Jenna is giving Mama head massage because Mama's head is paining little. So he's giving me nice. Yes, little head paining Mama. So he's giving nice massage for me. आणि न्हू तुमी चोयला जाल्यार स्टार्टींग तुमी म्हणटली चुचोणचे सगळे रेसिपी बी थिंग शूट केलोली सो एंडींग घेवंक ना आहलोलें आनी वॉयस घालूंक ना आहलो विडियो सो आतां वॉयस घालता आनी एंडींग ह्या विचेर घेता. ओके. पुलो मसाज पुलो म्हणजे केस उमटून काटलो ना जाल्यार. हाय शानू माय फ्रेंड से रे मागीर म्हणून लायता आतां म्हाज्या केसांची हें कोतलो ना टाय कोता बेगिनान मागीर मेळटा तुमकां. Hi Shanu. Hi Shanu. How are you? How are you? I'm fine. Fine. When you come, when you come to Goa, come to meet me. I will love to meet you. I will love meet you. So Baba Shanu, तुज्यान गोंया येतो न्हू ते आमकां मेळोयो. ओके. So guys, Baba, Rima, खूब सो तुका लायक जाल्यार नको शानू प्रोनाउन्सिएशन कशें येयलें तें रॉंग जालें जाल्यार पयलीं सॉरी म्हणटा. ओके. बाबा ते कमेंट दिलो न्हू आनी हो ब्लॉग न्हू बाबा खूब दीस जालें हांव ट्राय कोता म्हणटालो पूण कॅमेरा ऑन कोता रावतालो कॅमेराचेर अशें लॉसतालो आनी कॅमेरा ऑफ केलो ना म्हणटालो हाय शानू माय फ्रेंड बी म्हणटालो बरो. What you're saying? Say properly. Baba always wait for your vlog. See, Baba always Shanu see your vlog. Baba come fast to play with me. When you come to this Goa, come to meet me. Sao pa na ये sentence म्हणपा. सो गायज हो चिचोनचो व्लॉग आहलो न्हू तो एडिट कोता आनी आतां हांव म्हाका बाबा हेड मसाज दिता चोय कित्याक मागीर मातशी हेड दुखोता. ओके. ओके. होप सो तुमकां म्हागेलो सिंपल व्लॉग आनी प्रॉन्स रोस्ट रेसिपी कशी दिसली ती म्हाका कमेंटान सांगा.
হি পড়ি চলি যে লাইক করা শেয়ার করা আর সাবস্ক্রাইব করে ইসরো নাকা গাইস ওকে মেচি নেক্সট vlog until then bye guys